नमस्कार आणि तुमका सगळ्यांक माय गोवा नेटवर्का दिवकार। आज सकाळी आमदार मायकल लोबो, आमदार दिलायला लोबो आणि आमदार केदार नायक हांच्यांनी पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांच्याकडे राज्यांत वाढपी अपघाताविषयी चर्चा केली। या चर्चेत तांच्यांनी पुलिसांनी येरादारी आणि भौशीक बांधकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांसहित रस्त्याची पळोवणी करून अपघात प्रवण वाठाराचो सोद घेवचो अशी मागणी केली। फोंडकुला खातीर फक्त पावसाक दोष दिवन चलचे ना, कंत्राटदाराचे कारवाय करपाची मागणी तांणी केला। राज्यांत अपघाताचे प्रमाण वाढत आसा। वर्साक 300 परस चड लोक अपघाताक लागून मरतात। दिसान दीस अपघाताचो आंकडो वाढत आसा। अपघाता लागून जावपी जखमी मनशाक गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे खाटी सेगीत फूल आसता। कांय वाठारांत परवानो नासतना 18 वर्सां पिराये सकयल तरणाटे गाडयो चलयतात। हो प्रकार बंद जावपाक जाय। रस्त्याचेर पडपी फोंडकुलांक कंत्राटदार जबाबदार आसा। फकत पावसाक दोष दिवन प्रश्न सुटावो जावचो ना। दोशी कंत्राटदाराक ब्लॅकलिस्ट करपा सयत तांचेर कारवाय करपाक जाय। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन ह्या विशयाचेर चर्चा करतलो अशेंय मायकल लोबो हांणी मुखार सांगले। गाडी चलोवपाचो परवानो नासतना सान पिरायेचेर चले दुचाकी चलयतात। भुरग्यांच्या पालकान आपल्या भुरग्यांक समज दिवपाक जाय। परवानो नासतना गाडयो चलोवपी तरणाट्यांच्या पालकांचेर कारवाय जावपाक जाय अशी मागणी आमदार दिलायला लोबो हांणी केली। कांय दीस फाटीं येरादारी मंत्री मुविन गुदिन्हो हांणी राज्यांतल्या रस्त्याचे परिस्थिती विशीं आपली खंत व्यक्त केली। तातूंत तांच्यांनी रस्तो सुरक्षताय समितीची बसका जाल्ली, पूण थंय भौशीक बांदकाम खात्याचे जे PWDचे चीफ इंजिनियर आसा ते बसकेक गैरहजर आशिल्ले अशें सांगिल्ले। हाचे वयल्यान ते हे विशीं गंभीर नात हें स्पश्ट जाता अशें सांगिल्ले। राज्यांतल्या रस्त्याच्या बाबत स्थिती विशीं PWD इंजिनियरांक विचारपाक जाय अशें तांच्यांनी सांगिल्ले। या सगळ्या मजगती सद्याक ह्या विशयाचेर लक्ष घालून ताचेर बेगोबेग उपाय काडपाची गरज आसा।